And on 16 January, which is the opinion poll day, this is also a crucial opinion poll. We start with the agitation, and the whole of Goa should join, and then only, and the press should support us throughout. I appeal to the press, which they are supporting, and so a clarion call we are giving that on 16 January, let us start the agitation. Whole of Goa would have to come here. So आमका political ही party हे करतात ती party करते, we are not interested in that. We never were interested in that. So it is Save Goa, Save Madhai front. On these counts which I have mentioned, we still have hope that our Chief Minister and all these people will go there in a delegation, prevail upon the center. If there no political interests are getting harmed, whatever, they should not think about that. So they prevail upon the center, upon the Prime Minister, upon the Home Minister, and see that because the statements are already made by the Karnataka Ministry that आम्ही चल आता start करता म्हणून, we are laying the foundation. It's very dangerous situation. So to save our Madhai, लोकांक जेन्ना नळान उदक येवचें ना तेन्नाच मागीर ते कळटा. सो ताजे खातीर ते नळांतल्यान जे उदक तुमी जेन्ना ओपन करता नळ तो म्हादय फ्लो जाता म्हणून आमकां ते बरें पडटा. दॅट्स वाय वी आर सर्वायविंग. सो जेन्ना ते उदक बंद जातले दॅट टायम पीपल वील रायज अप. तुम्ही करात मरे कितें. जेन्ना आमी कॉल दिता हें करता तेन्ना कोण येना, तेन्ना सगळे लोक कांयच बोवान नासता. सो ताज्या खातीर आय अपील टू एवरी वन, एवरी गोवन, एवरी पर्सन फ्रॉम कर्नाटका इन गोवा. शंकरान सांगला त्या प्रमाणे they should come and make it a big movement. The press also should make it a big movement. The press only has made it a big movement actually. And so we will do this agitation and we will see that our water is not diverted. Diversion जावपाक जायना. About sharing water dispute tribunal will decide what level, and they had already decided what TMC. But diversion we cannot accept. Diversion should be halted. गेले 3-4 दीस पूर्ण गोंयांत म्हादयचो विशय सगळीकडे गाजता. प्रत्येक जाण पॉलिटिकल पार्टी, प्रत्येक जाण NGO आसतले तांच्यांनी म्हादय बद्दल आपले विचार मांडल्यात आणि तातूंतच रुलिंग पार्टी आपले हात धुवून घेता. काल तांची प्रेस कॉन्फरन्स जाता आणि त्या प्रेस कॉन्फरन्सान लोकांक किंवा ऑपोजिशनाक ते टार्गेटूय करतात. तुमचो नंबर 33 आसा, ऑपोजिशन आसा 7. तुमकां ऑपोजिशनाची खरीच जर काळजी आशिल्ली जाल्यार तुमी 8 जाण फोडच्या पयलीं विचार करतले की ऑपोजिशन हो आसपाक जाय म्हणून. तुमकां म्हणजे एक म्हण आसा, ती सगळे म्हणी जे आसा ते आमी तांचे एक लीडर जे आतां हयात ना ते सदांच सांगताले वेगवेगळ्यो म्हणी. तशी म्हण आसा, चोराच्या उलट्या बोंबा. हे ट्रिपल इंजिन सरकार म्हणटा हांव. सेंट्रलाकूय सरकार तांचे, गोंयांतूय सरकार भारतीय जनता पार्टी आणि कर्नाटकानूय भारतीय जनता पार्टी. ऑलवेज ते डबल इंजिन म्हणटा न्ही. फॉर दीस पर्टिक्युलर इट इज ट्रिपल इंजिन सरकार. तरी सरकार फेल जाता म्हादय गोंयकारांक दिवपाक. गोंयकाराचेर अन्याय करता. गोंयकार हाजेर उलयतले की ना, हाजेर जाप दितले की ना. हेच लोक आज प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगता की आमी पंचायतीक खंय सांगतले की तुमी रेझोल्युशन पास करा म्हणून. वेदर ते रेझोल्युशन हांचे कडेन पावतकच ते वयर पावतले हाजी गॅरंटी ते दितात. बेसिकली हे आमकां मिसगायड करतात बाय टेकिंग सच टायप ऑफ प्रेस कॉन्फरन्स. खरें जर आशिल्लें तांच्यांनी राजिनामो दिवंक जाय आशिल्लो, निशेध म्हणूंक जाय आशिल्ले आनी सगळे ते 40 जाणां राजिनामो दिवन भायर सरपाक जाय आशिल्ले आनी तांच्यांनी रस्त्यार आमच्या बरोबर म्हादय खातीर उबे रावपाक जाय आशिल्ले. हो आमी एक लास्ट टायम आमी तशें म्हणिल्ले. दुसरी गोष्ट, थंयचो आमदार आनी मिनिस्टर म्हणटा की आपूण आपलें नांव बदलतलो आनी हाचेर गोंय सरकार ओगीर आसा. गोंय सरकाराची बाजू कितली लंगडी आसा आनी गोंय सरकाराचो मुख्यमंत्री कितलो हतबल जाला की ताका खुर्चे फुडें आवय परस व्हड म्हणणारी ती म्हादय सुद्दां ताका कांय दिसना. ही हॅज बीन कॉम्प्रोमायज. काल ताचो इंटरव्यू पळयतालो, ताजे नजर जी आशिल्ली ती सकयल आशिल्ली. मुद्दम सगळ्यांनी पळयात.
ताची नजर वयर नाशिल्ली, ही इज बीन कॉम्प्रोमायज, हे हांव ताजेर आरोप आसा म्हजो. आनी ताणें खरें म्हणल्यार ह्या गोश्टीचेर जसो श्रीपाद भाऊन म्हळें की आपूण राजिनामो दितलोय जायना जाल्यार, हे खरें ताज्या तोंडांतल्यान उतर येवंक जाय आशिल्लें. बाब शंकर पोलजीन एक विशय मांडलो की कर्नाटका हांगा आशिल्ले जे आसात, हांगा रावतात, हांगा जल्माक आयले, हांगा वाडल्यात किंवा हांगा आतां स्थायीक जाल्यात. म्हाका एक याद जाता की तांच्यांनी कर्नाटका भवन हांगा जावपाक जाय म्हणून बोवाळ गेलो. कर्नाटका भवन जावपाक जाय म्हणून ते खंयच्यान प्रेशर हाडटात, सीटी रवी आसतलो किंवा आनी कोण आसतले, हांच्या मार्फत ते प्रेशर हाडटात. पूण म्हादय डायवर्ट जावंक जायना. म्हादयचे सद्याचे चल्लां ते डायवर्ट जावंक जाय जाल्यार हे कर्नाटकी आसा खंय, तेय आमचे भाऊच. पण जेन्ना हे डायव्हर्जन जेन्ना जाता तेन्ना तांच्यांनी खरें म्हणल्यार येवंक जाय आशिल्लें आनी जाप विचारूंक जाय आशिल्ली. आमी त्या वेळारूय म्हणिल्लें की तुमकां कर्नाटका भवन मेळटलें, तुमी आमी आमच्या बरोबर उबे रावचें पडटलें फॉर म्हादय. विशय गंभीर आसा. हे आत्मनिर्भर भारताचेर आनी स्वयंपूर्ण गोंयचेर उलयता. म्हादय जर डायवर्ट जाली, सगळ्या लोकांक आनी सगळ्या गोंयकारांक सांगता, ज्यांची भाटां आसा, ज्यांची शेतां आसा, सगळ्या गोंयकारांक हांव सांगूंक सोदता, जर सॅलिनिटी वाडली, खारसाण जर वाडली हांगासरली, जाल्यार सगळी भाटांय वतली, सगळी शेतांय मरतली आनी हांगा वाळवंट जातलें. आनी हो दीस चड पयस ना. एक पिढी जर गेली, हे म्हादय जर डायवर्ट जाली आनी एक पिढी जर गेली जाल्यार फुडली पिढी येतली पळय, तांकां हांगा वाळवंट मेळटलें, हांगा उंटार बसून वचचें पडटलें, अशी परिस्थिती जावंक शकता. ओपाचो ते वॉटर फिल्टर प्लांट आसा, एवरी 3 months न्ही तो चेंज करचो पडटा हे तांकां मोटर, बिकॉज ऑफ द सॅलिनिटी इज ऑलरेडी रायझींग, ती वचत आसा. आनी ताका लागून एंटायर नॉर्थ गोवाक म्हणा किंवा साऊथ गोवाक उदकाचे प्रॉब्लेम्स जातले. वन ट्रिब्युटरी इज दूधसागर, इवन थंय तांचो नेक्स्ट जर तांच्यांनी म्हादय डायवर्ट करूंक शकले जाल्यार फुडले डायव्हर्जन जे आसा हे दूधसागर आसतले, हे कन्फर्म जाल्लें आसा. की कर्नाटका सगळ्या वाटेंतलें उदक जे आसा ते आपल्या पर्यंत ओडूंक सोदता. आतां ते हुबळी आनी धारवाडचे सांगता दूधसागर वळयता आसतना आनी खंयचे तरी रिजनाक उदक दिता म्हणून सांगतले काळी नदी खातीर. सो हे सगळें आमी खपून घेतले आनी गोंयकार हाजेर उगी रावतले काय कितें. ओदो जशें म्हणलां, आमी मुख्यमंत्र्याक 16 तारीख गोंयचें अस्तित्व जें आसा हे 16 तारखेक ठरलें. 16 जानेवारी ओपिनियन पोल जालो आनी गोवा ही युनियन टेरिटरी म्हणून जाली डिक्लेअर, नाजाल्यार महाराष्ट्रात मर्ज जावपाची. त्या दिसा पर्यंत ताणें जर रिटर्न काय हाडलें ना आनी हे DPR जो कॅन्सल करूंक शकलो ना जाल्यार 16 तारखेच्यान आंदोलन तीव्र जातलें. गांवांनी सभा जातल्यो आनी फुडलो जो कार्यक्रम जो आसा, कारण 16 ही तारीख आमी ताका दिल्ली आसा, 16 सकाळ दनपार पर्यंत ताणें कितें तरी करपाक जाय, नाजाल्यार सांज पर्यंत सगळ्या जी धग आसा म्हादय बचाव किंवा म्हादय वाटोवपाक लागून ते सेव म्हादय सेव गोवा फ्रंट जो आसा हे आमी सुरवात करपाची आसा फ्रॉम 16 जानेवारी. तेन्ना हांव सगळ्या गोंयकारांक उलो मारता, वेट फॉर अवर कॉल. सरकाराकूय आमी आतां तो प्रयत्न करता, ऑल पार्टी डेलिगेशन व्हरता व्हर, वी आर वेलकमिंग दॅट टू व्हर. पूण बेटे व्हेरून नाटक करूं नाका. काल प्रेस कॉन्फरन्स घेवन पार्टी अध्यक्षाची नाटकां करता की नाटकां बंद करा. तुमचो स्पोक्स पर्सन जे उलयता ते तुमी विचार करून तुमी स्टेटमेंट करपाचो आसता, पण तुमी बेजबाबदार स्टेटमेंट करता. यू आर इन अ रुलिंग पार्टी बट तुमी बेजबाबदार स्टेटमेंट करता. ते बेजबाबदार स्टेटमेंट बंद करा, दिशाभूल पयली बंद करा अँड बी विथ अस. कम ऑन द स्ट्रीट अँड फायट फॉर म्हादय. शिटकावणी 16 तारीख पर्यंतची. आफ्टर दॅट फुडली आंदोलनाची तीव्रता जी आसा ती लगेच तुमकां आमी कळयतले. All party delegation will have to all party delegation nothing will happen. ऑल पार्टी डेलिगेशन जे आसा पळय ते नाटक बेजिकली. नाटक कित्याक लोकांक सांगपाक की आमी कितें तरी प्रयत्न करता. तुमकां याद आसतली 4 नोव्हेंबराक 2019 ऑल पार्टी डेलिगेशन व्हेलें आनी थंयच्यान मागीर तेंच्यांनी सांगलें की ते आमी EC जी आसा ती आमी रद्द करतले. 18 डिसेंबराक
तेंच्यांनी EC रद्द करपाचें एबियन्सान दवरपाचें आमकां आश्वासन दिलें आनी आमी एज सेव म्हादय सेव गोवा म्हणून तुमकां खबर आसतलें की मांडवीच्या तिराचेर थंय वचून म्हादय आरती फातिया आनी ब्लेसिंग्स ह्यो 3 गोश्टी केल्यो कारण आमचें म्हणणें अशें आशिल्लें की उदकाक रिलीजन लागना दॅट वॉज अ सॉर्ट ऑफ सेलिब्रेशन की बाबा आमी एबियन्सान दवरलें तुमकां खबर आसतलें 24 तारखेक परत सेंट्रल गव्हर्नमेंट कर्नाटकाक बरयता की आमी एबियन्सान दवरूं ना यू कॅन स्टार्ट वर्क म्हणून म्हणजे ह्या ऑल पार्टी डेलिगेशनाचो अर्थ कितें उरता जेन्ना तुमचें केंद्र सरकार आयकना जेन्ना कर्नाटक सरकार तुमचें आयकना जेन्ना खुद्द तुमची पार्टी स्ट्रॉंग ना गोंयान तुमकां पुश करपाक त्या टायमार ऑल पार्टी डेलिगेशनाची गरज ना अशें म्हाका तरी दिसता जशें महेशान म्हटलें की तुमी 33 जाण आसा तुमचे 33 जाण आसून सुद्दां जर तुमचे कडेन ताकद ना जाल्यार 33 जाणांनी रिजायन करप ऑपोजिशनानूच जर करूंक जाय ऑल पार्टी डेलिगेशन येवन 7 जाणांनूच जर करूंक जाय जाल्यार 7 जाणांक तुमी बसया आनी तांकां चलोवनी राज्य ऑल पार्टी डेलिगेशन व्हरता ते दिस इज नॉनसेन्स भारतीय जनता पार्टी करतात आनी मुख्यमंत्री करतात जेन्ना ऑल पार्टी डेलिगेशन म्हणटा तेन्ना लास्ट टायम आमी पळयलें की जेन्ना सीएमान तेंची मिटींग आपयल्ली तेन्ना बाकीचे जे ऑपोजिशन पार्टी आसा ते अटेंड करूंक ना तेन्ना सीएमानी म्हणलें की जर ते ह्या मिटिंगेक येना ते पीएमा कडेन वयतले तेन्ना कशें येतले काय म्हणून ना लास्ट टायम जे म्हाका जे खबर आसा की विजय सरदेसाय ते ऑल पार्टी डेलिगेशनाक गेल्लो अशें म्हाजें तरी नॉलेज सांगता राजेंद्र केरकर बाब गेल्लो आनी निर्मलाताई गेल्ली आतां ऑल पार्टी म्हटल्यार कितें इट कॅनॉट बी ओन्ली अ पॉलिटिकल पार्टी म्हटल्यार स्टेक होल्डर्सांक उरूंक जाय न्ही आनी स्टेक होल्डर हांगा सगळ्यान मोठो जर कोण आसा निर्मलाताई आनी राजेंद्र केरकर बाब ते गेल्ले न्ही तांच्या समोर घडामोडी घडल्या तांकांच तुमी फटयलो सो हे ऑल पार्टी करून तुमचो फायदो कितें आसा तुमी ऑल पार्टी करपाचें आसा न्ही तुमकां कितें तरी सगळ्या गोंयच्या सगळ्या पार्ट्यांक निर्णय घेवपाचो आसा न्ही स्पेशल असेंब्ली फॉर म्हादय आपया ताजेर डिस्कशन करा असेंब्लीन रेजोल्युशन घेया आनी पंतप्रधानांक धाडा ते तुमचे कडेन जावंक शकता ते तुमचे कडेन जावपा ना तुमी करपा ना बिकॉज तुमकां तें करपाचें ना तुमी दबावान आसा तुका शूट केलें तूं बसता आमकां खबर आसा न्ही वयल्यान अमित शाहान शूट केलें हांगा हो बसता प्रमोद सावंत सो तें बंद करा न्ही खुर्ची इम्पॉर्टंट की गोंयची आवय इम्पॉर्टंट आमची सगळ्यांची आवय इम्पॉर्टंट हे प्रमोद सावंतान थारोवपाची गरज हां आतां रोहन खंवटे बाब जो आसा लास्ट टायम आमच्या बरोबर आशिल्लो एग्रेसीव आशिल्लो ह्याच दिसांनी बाब रोहन खंवटेचे एक व्हिडिओय व्हायरल जाता तेणी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताक फटींग बिटींग खूब कितें कितें म्हटलां विथ रिगार्ड्स टू म्हादय म्हाका दिसता की तेंचें मत अजून तेंच आसा आनी तेंच्यांनी ह्या बाबतींत ओपन येवपाक जाय कारण ही वॉज व्हेरी एग्रेसीव विथ रिगार्ड्स टू म्हादय आनी जेन्ना ते सरकारान आसा ही हॅज टू पूट हीज वर्ड अगेन दॅट एग्रेसिवली विथ CM आनी वयर अमित शाह कडेन आनी पंतप्रधाना कडेन तेंच्यांनी तो पर्सनली विशय मांडचो असो म्हाजी तरी तेंचे कडेन रिक्वेस्ट आसा म्हादय बचाव अभियान 97 इस्टाब्लिश केलें न्ही निर्मला सावंतान सो ते अलॉंग विथ राजेंद्र केरकर आय वॉज ऑल्सो देर सो तेन्ना देन वी हॅड मूव द सुप्रीम कोर्ट सो सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर कितें आसा की नो कंस्ट्रक्शन कॅन बी अलावड ओके सो आनी ताजेर स्टे हाडिल्लो सो तरी आसतना दे हॅड गॉन हेड विथ डिगींग इन कळसा नॉट इन मांडुरा इन कळसा आनी 7 dams वर proposed okay there was also the court had also stated that on humanitarian grounds with other side they said on humanitarian grounds it cannot be allowed but what I'm saying is Beni Halla jo tributary asa that can be diverted so tancho tributary asa that can be diverted and Hubli Dharwad can be provided water so your ego issue they want to divert they are having problems with Kaveri they are having problems so actually Madhav Bachao अभियानाचो जो गोवा गव्हर्मेंटाचोय केस आसा म्हादय बचाव अभियानाचोय केस आसा जस्ट yesterday day before yesterday we met with Bhavani Shankar Gadni who is representing the case in the court so ताणें म्हणलें की construction cannot be allowed म्हणून क्लियरली सांगलां but the other thought आमी आतां ते विचार केलो affidavit has been filed so the thing is construction should not be allowed सगळें म्हणलां actually they are defying the Supreme Court they are defying the Supreme Court and हे म्हाका दिसता this is only because 28 MPs जे तांकां मेळटात न्ही कर्नाटका सेंटर इज लुकिंग एट दोज 28 MPs which they gain from Karnataka and politically Goa what is there only 2 MPs and at least now Sripad Babu has spoken so which is good
he has offered to tender his resignation also. So what I am saying, that politically they are looking at it from the political list. So there is a lot of politics in this. So Supreme Courtaचे सुद्धा overrule करपाक actually शकना, but that is being happening. Political interference is going on. आणि कर्नाटकाचे चड वेट जाल्ल्या कारण अशें, that is why Goa is being compromised. In the whole issue, Goa is being compromised. infrastructure बांधूंक जायना हें केस आहा, नॉट डायवर्शन ऑफ वॉटर. No, no. कन्स्ट्रक्शन म्हणजे कितें? कन्स्ट्रक्शन म्हणजे डायवर्ट करपाक अलाउडूच ना. डायवर्ट करपाक इट इज नॉट Sharing is अलाउड. allowed. शेअरिंग ऑल्सो दॅट विल बी डिसायडेड. Yeah. पण डायव्हर्जन कशें जाता? तू कन्स्ट्रक्शन जेन्ना करतलो तेन्ना डायव्हर्जन जाता न्ही. सो दॅट कन्स्ट्रक्शन इज नॉट अलाउड. Not allowed. आणि ताचेर सुप्रीम कोर्टान कर्नाटका गव्हर्मेंटान ऑलरेडी दिल्ले आसा की आमी डायवर्ट करचे ना म्हणून आणि कन्स्ट्रक्शन करचे ना म्हणून. म्हणून ते वॉटर डिस्प्यूट ट्रायब्युनल कॉन्स्टिट्यूट केल्ले. सो डिसायड ऑन द शेअरिंग. सो नाव द वॉटर डिस्प्यूट ट्रायब्युनलाचे कांय तांणी पडून वचूं ना. दे आर नॉट बॉदर्ड अबाउट दॅट. आणि दे आर नॉट बॉदर्ड अबाउट एनवायरमेंट परमिशन्स. दे आर नॉट बॉदर्ड अबाउट फॉरेस्ट परमिशन, नथिंग. So the Minister of Karnataka openly saying we are going ahead with including the Chief Minister of Karnataka. एक फक्त गजाल क्लॅरिफाय करता, म्हणजे तुमच्या नजरेसमोर हाडून दिता. ही ऑर्डर जी आसा, सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आसा, महाराष्ट्र गव्हर्मेंटान सुप्रीम कोर्टान चॅलेंज केल्ले. तातूंत हांगा स्पश्ट म्हटलं, लर्न कॉन्सेप्ट फॉर स्टेट ऑफ कर्नाटका सेज दॅट no construction is going on in the area in question, that is Kalsa Bandura project, and that no construction will be carried out. त्यांच्यानी सांगला that they will not construct म्हणून. आता तुम्ही नवीन DPR घालता ते डॅम बांधपाक लागून. इन व्ह्यू ऑफ दिस नथिंग फर्दर सर्वाइव्स इन दिस ऍप्लिकेशन वॉज डिस्पोज्ड ऑफ. म्हणजे एक वटेन तुम्ही सुप्रीम कोर्टाक सांगता की आम्ही ते कन्स्ट्रक्शन करना, कन्स्ट्रक्शन करचे ना, हो एक भाग जाले. दुसरो भाग असो आसा की जेन्ना 2018चो अवॉर्ड आयलो, ते अवॉर्डाचे क्लॅरिफिकेशन सर जशें सांगता पळय, शेअरिंग अलाव केला म्हणून ट्रिब्युनलान. पण शेअरिंग कशें जातलें? वॉट इज द मेजरमेंट? वॉट इज द कितें म्हणटा ते यंत्रणा कितें आसा मेजर करपाची? त्यो सगळ्यो गोश्टी आसा. जो पर्यंत ते सगळें ठरना तो पर्यंत थंय कामूच सुरू जावंक शकना. थंयच्यान यू कॅनॉट प्रोसीड वीथ. आणि आमचे गोवा गव्हर्मेंटान क्लॅरिफिकेशन एप्लिकेशन घातला. ते क्लॅरिफिकेशन एप्लिकेशन जो पर्यंत जायना तो पर्यंत विशय नोटिफाय जावंक शकना न्ही. सो टेक्निकली जे आसा पळय, आमच्या गव्हर्मेंटान खूब मिस्टेक्स केल्या आणि त्या मिस्टेक्साची भरपाई आता गोंयकार करता. Contempt of the court is going on. No environment clearance, no forest clearance. सगळे violations Karnataka government is doing. सेंट्रल गव्हर्मेंट इज सपोर्टिंग. Central government is supporting.